नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. भौशीक दर्यादेग नितळसाण दीस 2025चो भाग म्हणून केळशी दर्यादेगेर मेगा बीच नितळसाण मोहीम घडोवन हाडली. केळशी ग्रामपंचायत, पर्यावरण मंत्रालय आनी केळशी जैव विविधताय फाउंडेशन हांणी जोड पालवान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. 20 सप्टेंबर हो दीस दर्यादेग नितळसाण दीस म्हणून पाळटात. त्याच निमतान काल ही नितळसाण कार्यावळ जाली. ह्या कार्यक्रमांत पेले ह्या नांवान लोकप्रिय आशिल्ल्या फ्रांसिस्को फर्नांडीस हांचो पर्यावरण संरक्षण आनी समाजीक कामां खातीर केल्ल्या सतत यत्नांक लागून भोवमान केलो. ह्या वेळार पेले हांणी आपलें मनोगत उक्तायलें. नुस्त्याकार बाव काबार जायत वयतात. स्ट्रॉंग सपोर्ट मेळना आमकां जाय तेसलो. तुमचे मुखार हे कोरामोद कितू गार्बेजी पुजायल्या. जेन्ना आमी 30 जण फिशरमॅन रापूण माताय तेदोण आमकां तोळ नुस्त्या पडा आनी चोळ गार्बेज येता. सो हेसलो प्रोग्राम एक दिसाकू करपानी. हेसो प्रोग्राम हे बिचीचेर सदां जावपा जावो. कित्याक इतुली गार्बेज आमकां नुस्त्याकार बावांक जाळांक बळोवन येता आनी असले प्रोग्राम जाल्ले जाल्यार awareness is very important. आणि इतलेंच सांगून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. एवरी डे इज अ गुड डे. बिहारान युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान कल्याण आनी गरीब कल्याण ह्या बळग्याचेर बिहाराच्या दरेका कोनशान सेवा दिवपाक आमी कटिबद्ध आसात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काल बिहारान एके सभेक मार्गदर्शन केलें. ह्या सभेक केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंग, बिहाराचे मंत्री नितीन नबीन, खासदार डॉ. संजय जयस्वाल आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांच्या फुडारपणा खाला विकसीत भारत, विकसीत बिहाराचो संकल्प मांडलो. उपरांत माध्यमां कडेन तांणी संवाद सादलो. डबल इंजीन सरकाराक लागून बिहाराची उदरगत जाल्या अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोंय सरकारान कर्नाटक राज्यांत तांच्या वाठारांत येवपी रानांत ओंकार हत्तीचें पुनर्वसन करपाची मागणी केल्या अशी माहिती शुक्रारा रान मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. महाराष्ट्रांतल्यान गोंयांक भटकून गेल्लो ओंकार गोंय महाराष्ट्र शिमेचेर पिकां नश्ट करून गांवांतल्या लोकां मदीं भंय निर्माण करता. फुडल्या 14 दिसां भितर हे प्रकरणेचेर कारवाय जातली अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. मनीस हत्ती संघर्षाच्या वाडट्या आव्हानाक तोंड दिवपा खातीर सहकार्याच्या पद्दतीचेर विचार करपा खातीर कर्नाटकाचे रानमंत्री ईश्वर खंड्रे हांचे वांगडा दोनी राज्यांचे वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले संयुक्त बसका घेतली अशें तांणी मुखार सांगलें. कर रचना सुलभ करपाक आनी नागरिकांवेलो अर्थीक भार कमी करपाक एक इतिहासीक पावल म्हणून नेक्स्ट जेन जीएसटी सुधारणा वरवीं नवीन कर दर सोमार सावन लागू करतले. इलेक्ट्रीक एक्युम्युलेटर्स वेलो कर दर 28% वेल्यान 18% केला, जाका लागून डिजिटल उपकरणां आनी ल्हान उपकरणां खातीर बॅकअप पावराची उपलब्धता वाडल्या. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान 2023 ते 24 आनी 2024 ते 25 वर्सां खातीर राज्य युवा पुरस्कार खातीर युवा विकासाच्या क्षेत्रांत काम करपी सक्रीय आनी गतीशील व्यक्ती आनी स्वयंसेवी संघटना, महाविद्यालय, युवा क्लब आनी नीम सरकारी संघटना कडल्यान अर्ज मागयल्यात. वैयक्तीक पुरस्कारा खातीर 15 ते 29 वयोगटांतले युवक अर्ज करपाक पात्र आसात. अर्ज नमुना, पात्रतेचे नियम वा अटी आनी हेर माहिती खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालयान www.dsya.goa.gov.in ह्या संकेतथळार उपलब्ध आसा. आकाशवाणी पणजी केंद्र हंगामी खबरां वाचकां खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अदीक माहिती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. अर्ज धाडपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. बोरीच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयांतल्या राष्ट्रीय सेवा येवजणेच्या युनिटान गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या रगत बँके वांगडा रगतदान शिबीर आयोजीत केल्लें. ह्या शिबिराचें उक्तावण महाविद्यालयाचे प्राचार्य अच्युत पेडणेकर हांणी केलें. ह्या वेळार जीएमसीचे डॉ. पास्कल डिसोजा आनी डॉ. प्रचित नायक हाजीर आशिल्ले. गोंयची उदेती बॅडमिंटनपटू डिंपल रेवणकर हांणी पंचकुलांत सुरू आशिल्ल्या अखिल भारतीय सब ज्युनियर मानांकन बॅडमिंटन सर्तींत 15 वर्सां सकयल्या चलयांच्या एकोडी सर्तींत मुखेल फेरी गाठली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज
सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.